दिसपट्टी उतरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 18 तारीख 2024. पोरक्याचो मोग करात. दुसरी सुमोर्त अवेसवोड 10 आनीक वोड 18. अनाथाक आनीक विधवांक तो नीट मेलोशी कोत्ता. पोरक्याचो तो मोग कोत्ता आनीक ताका जिवंक पांगरूंक दिता. आमकां आज्ञा दिल्ली आसा की आमी पोरक्यांचो मोग करचो. सर्वेस्परान आज्ञा दिल्या घोवान बायलेचो मोग करचो आनी घोवा बायलेन एकामेकाचो मोग करचो. भुरग्यांनी आवय बापायचो मोग करचो आनीक आवय बापायनी भुरग्यांचो मोग करचो आनीक भावा भयणान एकामेकाचो मोग करचो. आनी त्याच सर्वेस्परान आज्ञा दिल्या की आमी पोरक्यांचो मोग करून तांकां सांबाळचो. कित्याक दुसरे सुमर्तीन अवेसवोड 10 आनी वोड 19 देव म्हणटा तोर पोरक्यांचो मोग करात कित्याक इजिप्टाच्या देशांत तुमी पोरकीं आसल्यांत. आनी हिब्रूचें पुस्तक अवेसवोड 13 वोड 2 अशें म्हणटा पोरक्यांक तुमगेर बिराड दिवंक विसरूंक नाकात. अशें करून थोड्या जाणांनी नोकळो जावन देवाचे दुतांक आपल्या घरांनी घेवन तांचो परामोस केलो. त्याच भाशेन अब्राहमान पासून त्या देवाचे आंत बोडवे आसले पळय कित्येक जाण थिंगासर उबे आसले पळय तेन्ना तो आपल्याच्या त्या तुंबूच्या दारांतल्यान तांकां धांवन येवलो. तांकां तो सोरपोटून तांकां आपल्याच्या घरान भितर ताणें घेतली. उत्पत्तीचें पुस्तक अवेसवोड 18 वोड 3-5. सायबा, हांव तुका मानवलो जाल्यार तुज्या चाकरा सोडशिलो कोळ सोडूं नाका म्हूण हांव प्रार्थना. म्हाका इल्लेंशें उदक हाडून दी. तुमी तुमचे पांय धुवात आनीक रुखापणाक पोंदाक आडपणात. इल्लो उंडो हाडटा. तुमी फुडें वेचे आदीं तो खावन घोटाय घेयात. ह्याच पासत तुमच्या चाकराच्या घोराशी तुमी पावल्यांत. तांणी म्हटलें, बरें, तुका जाय तशें कर. पळयात कशें पळय ताणें पोरक्यांचो मोग केलो. आनी खरें म्हणल्यार ते पोरके नासले, ते देवाचे दूत जावन आसलेले. आनी अब्राहमाचेर त्या दिसा आशिर्वाद घालो कित्याक ताणें पोरक्यांची ती ताणें तांकां तांचो परामोस केलो म्हणून. त्या पासत कोणाचीच बेपरवा तुमी बेश्टेच करिनाकात पूण तांचो मोग करात आनीक तांची कुयदाद करात. आनी सर्वेस्पर सोमी तुका एक दीस पळोवन अशें म्हणटलो मातयेव अवेसवोड 25 वोड 35. हांव भुकेल्लो पळय तुवें म्हाका जेवण दिलें. हांव ताणेल्लो तुवें म्हाका पिवंक दिलें. हांव पोरको आसलो आनी तुमी म्हजी परामोस केली. फकत पोरक्यांचोच मोग करूंक न्हय पूण देवाचें उतर आमकां शिकयता आमी दुस्मानाचोय मोग करचो. देवाचें उतर आमकां हुकूम दिता, आमकां आज्ञा दिता की आमी दुस्मानाचोय मोग करचो. मातयेव अवेसवोड 5 वोड 40 आनी 4. आतां कोण पळय तुजो मोग करता पळय ताजो मोग करप एकदम सोंपें. पूण जेन्ना कोण तुजेर जोळटा आनी दुयेंस करता तांचो मोग करूंक एकदम कठीण. जाल्यार असले परिस्थितीन जीं कोण पळय तुजेर वायट कोत्तात आनीक वायट येवजितात पळय तांचो मोग कशें करूंक येता. हें फकत दैवीक मोगा वरवीं दैवीक प्रिती मोगा वरवीं तें तुवें करूंक जाता. पळयात ती वोड पळय तो ती जी जमात आसली पळय कितले जाण जेजू क्रिस्ताचे विरुद्ध आसलेले पळय. ताणें जेजू क्रिस्ताक नाकारलो आनीक तांणी बाराबासाक सोडय म्हटलें. ताणें म्हणलें जेजू क्रिस्ताक तुमी खुर्सार मारात. पूण जेजू आपल्या बापाक वयर पळयता त्या खुर्सान रावन आनी म्हणटा बापा तांकां बोगोस ती नोको ती कितें करतात पळय तांचे पासत ताणें मागणें केलें. आनीक हें जावन आसा पळय दैवीक मोग. तो मोग जे दुस्मानांक पासून देवाच्या भुरग्यांनो असलो दैवीक मोग तुमच्या काळजांत तो व्हांवोन दी. आनीक आमी नियाळ करया रोमकारांक बरयल्ली चीट अवेसवोड 12 वोड 20. जरी तुजो दुस्मान तो भुकेला ताका जेवण दी. जरी तर तो तानेला ताका पिवंक दी. आमेन. सकाळचें वाचप दुसरो साम्युएल अवेसवोड 3, 4 आनी 5. सांजचें वाचप लुकाचें शुभ वर्तमान अवेसवोड 14 वोड 25 ते 35.
सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदां काळ तुमचेर आसूं.